हांगा जे वेटलँडा कडेन जे प्रपोजल गेले किंवा वेटलँडा खातीर जितले अभ्यास जालो तातूंत तो लेक म्हूण केन्नाच नाशिल्लो, ती खंय चिऱ्याची खण आशिल्ली आनी चिऱ्याचे खणीन उदक साठून साठून लेक जालें. वॉट इज द ट्रूथ अबाउट दीस? तुम्ही जे हें आसा न्हू, तुमकां जे कोणी ते इन्फॉर्मेशन दिला, खण आसा न्हू, पाशाणी खण आसा, तेजे सायडीकूच आसा, फुडें आसा. आनी लोकांचे हें कितें जाता, ती लेक वचून म्हणून ट्युरिस्ट बी ती लेक म्हणून घातला तेंची चिंबलची. आयलें लक्षांत न्ही? चिंबलाची लेक म्हणून कांय जाणांनी हेचेर आसा वेबसायटीचेर आनी कितेंचेर कितें कितें आपले पयशे जोडपा खातीर कितें करता. पूण ती खण आशिल्ली खरी. खण ना, थंयच तें कोण मूर्ख हें करता, अथवा जर तर तुमी कोणी हें आसा, तो हांव सगळ्यान म्हणटा तो मूर्ख, इतको मूर्ख. 6 मीटर मोर डिपर देन वेटलँड अशें म्हणून थंय आसा, म्हणजे ते खणटाले आनी थंयच्यान चिरे बी काडटाले. मूर्खपणाचें तो कोण आसा ताका म्हज्या समोर हाडचो, कळ्ळें न्ही? तुम्ही पळयतात GNH.